Travel the world with GAC Holidays. Pay later in easy EMIs. Call us for more details. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे आनी फूल टिमीचे तांकां तांच्यानी लास्ट फूल वरस म्हाका कॉपरेट केले आनी ते खुबशे आमचे प्रपोजल क्लियर केल्या बरोबर धन्यवाद म्हणटा. तरी पूण थोडे प्रॉब्लेम आसा. सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम म्हणजे आमची बिचोलची PWD बिल्डींग खुद्द आसा. आमची PWD बिचोलची बिल्डींग आसा थंय आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर बसता, चीफ इंजिनियर आसा. हांव लास्ट 14 म्हयने बोवाळ घालता जाल्यार ही बिल्डिंगूच तांकां मेंटेन करपाक जायना. म्हज्या कडेन पेपर आसा, हांव फ्लोर ऑफ द हावस दवरता, ताच्या फुडें एक क्वॉर्टर्स आसा आनी तेतून कोण तरी एक एडवोकेट रावता आनी म्हज्या कडेन 2002 पासून तो रावता त्या हेतून त्या क्वॉर्टर्सान. सगळे ऑर्डरी दिल्ले आसा. स्वता मिनिस्टरान बरयल्लें आसा की ती डिमॉलिश करचे आनी विकली अपडेट करपाचें म्हणून बरयल्लें आसा. आतां कोण फॉलो करना? म्हाका दिसता मिनिस्टराचे तेचे स्टाफ आयकना. हे पेपर सबमीट करपाचे, सबमीट कर ते फोटोग्राफ. दुसरें म्हणटा तो सगळ्यात व्हडलो इशू आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन उदकाचो इशू आसा. सदांच जर खंयच्या आमदाराचो परफॉर्मन्स पळयतलो जाल्यार तो आमचो PWD मिनिस्टर डिसायड करता. त्यांनी जर आमकां सपोर्ट केलो जाल्यार तो आमदार बरो. म्हणजे त्यांनी जर आमचे सगळे क्लियर केले जाल्यार उदकाचो इतलो इशू आसा की येयल्ले फावटी तुका एप्रील पावसानूय आमकां केन्ना केन्ना कंप्लेनी येतात उदकाचे. सो हांव रिक्वेस्ट करता की उदकाचो इशू आसा तो डिटेलान सिरियसली पळोवपाचो. जर तांच्या इंजिनियरांक विचारले जाल्यार ते सांगतात उदक दिता. लोक आमकां फोन करीत आसता, अंदू आनी म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2-2, 3-3 दीस उदक ना. अशे जागा आसात मुळगांव, लाडफ्या वयर उदकूच ना. त्या खातीर हांव सजेस्ट केल्ली एक 10 mld वॉटर टँक. ताचें सगळें जाल्लें आसा. हांव रिक्वेस्ट करता, स्वता मिनिस्टरान एप्रूव केल्ली फास्ट आसा पूण ताचें टेंडर करपाक जाय. ते इट कम कॉस्ट अरावंड 74 crore येता. ती धुमाशा येतली आनी ती जर 10 mld वॉटर प्लांट येयत जाल्यार ती जी पायपलायन आसतली ती साळान वतली, पुनर्वसनान वतली, उस्पा वतली. सो हे सगळे लाठंबारसांनी साळ गांवाक आनी मेणकुरच्या गांवाक उदक गावतलें. मेजर प्रॉब्लेम म्हजो जो गांवांतलो आसा तो उदकाचो सॉल्व जातलो. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक आनी ताच्या टिमीक की जाताची जाता ती बेगीन क्लियर करची. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चडशे जे उदकाचे पायपलायन आसा ते खूब जुने आसात आनी हे पायपलायन आतां रस्तो करून करून ते पायपलायन खूब डीप गेला. केन्ना केन्ना खंय पायपलायन फुट्टा ही 2-3 दीस कळनातूच ना. आत्तां म्हज्या कलिगान सांगलां तशें उदकच कळना खंय गेलें ते. लोक फक्त कंप्लेन करता उदक येना म्हणून. सो त्या खातीर हे सगळे रिप्लेस करचे पडटा. हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की एक मास्टर प्लान करपाचो फुडल्या 50 वर्सांक बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर किंवा 25 वर्सांक खंय खंय कशे पायपलायन येवचे. आनी हांव म्हणना सगळे एका टायमाक रिप्लेस करा, स्टेप बाय स्टेप रिप्लेस करपाचे. स्पेशली गांव लायक मुळगांव आतां आज कितें आसा वचत ती नवी घरां आयिल्ली आसा, गांवा पासून लांब लांब घरां आयिल्ली आसा आनी उदक तर तांकां दिवपाक जाय. इट इज आमची ड्युटी आसा ती तांकां. सो ते प्लॅन करून मुळगांव टँक येवपाक जाय, हे जे पंचायत एरियेन येवपाक जाय, सिटी एरियेन थोडी कडेन टँक येवपाक जाय. हे सगळी कडेन जर टँक येयले जाल्यार जो आमचो उदकाचो प्रॉब्लेम हे जातलो. खुबशे फावटी हांचे प्लंबर आसतात. हे प्लंबर केन्ना केन्ना ते एक फिक्स अशे जागेर नासता. सो आमचे कडेन प्रत्येक कडेन पंचायत आसा. सो त्या प्लंबरान ते पंचायती कडेन रावलं काय लोकांक ते कंप्लेन करूं शकतात तुका. दुसरो जो एक आसा हे PWD लेबर सोसायटीन आमचे खुबशे स्टाफ आसा. 1100 स्टाफ आसा. हे बाबडे स्टाफांक एक तर तांचो प्रॉब्लेम इतलो आसा म्हाका दिसता ते डेली वेजीस आसा. एक तर तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो नाल्यार वर्क चार्ज बेजीस दिवपाचो सो दॅट तांकां नवे पे कमिशन लागून तांकां एक बरी सॅलरी गावतली. आमच्या बिचोलेन STP अजून सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट ना. आमी ऑलरेडी म्हज्या म्युनिसिपालिटीन रिझोल्युशन करून धाडलेलें आसा. बिचोले ही अशी आसा ताका टॉपोग्राफिकली डिफरंट प्लेन्स आसा. एकाच प्लेन लेवलार ना, मातशी हिली आसा, खंय लो लायिंग आसा आनी कंजेस्टेड आसा. इतली कंजेस्टेड आसा की कोणाचे तरी टॉयलेट कोणाच्या तरी घरा मुखार आसा, इतली हे कंजेस्टेड आसा. सो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट इज मस्ट. आमच्या म्युनिसिपालिटीन आमच्या फावटी खूब फावटी मिटींग जाल्या, दे हॅव एग्रीड. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की जाता तितले बेगीन बिचोलेन सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाक तांणी प्रयत्न करपाचे. PWDचे रस्त्याचेर उलयतना खुबशे बरे आमचे PWDचे रोड डिपार्टमेंट आसा ते खूब बरें काम करता पण स्टील देर आर सम फ्लॉज. एक आसा जेन्ना आमी अस्नोडच्यान आमच्या अडवलपाल गांवांत वता, आमचो मिनिस्टर निळकंठ हळर्कर सुद्दां एग्री जातलो, थंय सदांच कंजेशन जाता आनी हो रस्तो अस्नोडच्यान आमच्या अडवलपाली वता. मदीं थोडो भाग आसता हो थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आसा आनी दोशी सायडीक घरां आसा. हो रस्तो वायडनींग जावपाची खुबशी गरज आसा. दुसरें एक साळान एक बारीकसो कलवट आसा किंवा स्मॉल ब्रीज आसा. हो ब्रीज इतलो वीक आसा, ताचे जे स्टील आसा ते सगळे एक्सपोज जाल्ले आसा. सो हे जी ब्रीज आसा
हो रिपेर करपाची गरज आसा नाजाल्यार नवो बांदपाची गरज आसा. जर हो जर ब्रिज कॉलॅप्स जायत जाल्यार साळगांव टोटली आमच्या मेणकुरे ढुमासा गांवाच्यान डिस्कनेक्ट जातलो. तिसरो, आमच्या लाटंबारच्यान फणसवाडी म्हणून गांव आसा, त्या गांवांत तांकां देवळा कडेन वचपाक आनी थोड्या घरांनी वचपाक एक कलवड येता आनी रस्तो. कितलींशींच वर्सां हो पेंडींग आसा विशय. म्हणजे हांव त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2012च्यान भोंवता, तेन्ना जावंक ना, त्याच्या पयलीं म्हणजे केन्ना रस्तो जावंकूच ना. हांव प्रपोजल धाडला, एप्रुवलय जाला, जाता तितलो एकदां पावस जातूक सुनी हो फणसवाडीचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो. चवथो प्रॉब्लेम, आमच्या मुळगांवान जेन्ना लाठंबारसाच्यान रस्तो येता आनी तो मुळगांवां येवन जॉयन जाता त्या जंक्शनाचेर तो असो जंक्शन आसा, इट इज व्हेरी, तो जंक्शन इतलो प्रॉब्लेमॅटीक आसा, प्रोन टू एक्सिडंट जाल्ले आसात. आनी हो जो रस्तो मुळगांवचो बिचोले वता, सो ऑलमोस्ट हो मेन रोड जाता. सो हो जो जंक्शन आसा हो प्रॉपरली डिझायन करपाचो, सायंटिफिकली डिझायन करून तो स्ट्रक्चर करपाचो, सो दॅट परत परत एक्सिडंट अवॉयड जातले आनी लोकांक तुका इजी जातले. पांचवो प्रॉब्लेम, आमचे बिचोलीन जेन्ना बिचोलीच्यान आमी मुस्लिम वाड्या वयल्यान आमी बिचोलेन येतात तेन्ना थिंगा सेतू संगम म्हणून आसा, 2 ब्रिज आसा. प्रॉब्लेम कितें जाता, जेन्ना तूं ह्या 2 ब्रिजा वयल्यान येता, एका ब्रिजा वयल्यान येता, तो जो रस्तो आसा दॅट बिटवीन सेतू संगम आनी कदंबा बस स्टँड, तो रस्तो नॅरो आसा. सो थिंगा तो वायडनींग करपाक जाय. हांव ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलां, आमचे एईक दाखयल्ले आसा, तांच्यांनी एस्टिमेटय केल्लो आसा. तो रस्तो थिंगा वायडनींग करपाक जाय, ही हेची गरज आसा. आनी एकूच सांगपाक जाय, हांव मिनिस्टराचें एक कॉंग्रेच्युलेशन करता. तर निती आयोगान आमच्या एनवायरमेंटाच्या अंडर आमचो गोंय 3रो रँक येता अंडर हे पोल्युशन. सो आय कॉंग्रेच्युलेट हिम, गूड टास्क इज डुईंग. बट अगेन हांव ताका इतलेंच सांगता, आमची जी कोस्टल लायन आसा ती अरावंड 105 किलोमिटर कोस्टल लायन आसा गोंयची. आनी ह्या कोस्टल लायन, ह्या उदकान सगळें पोल्युशन जाल्लें आसता, मायक्रो प्लास्टीक पोल्युशन जाल्लें आसा. सो हे जे पोल्युशन आसा ते कंट्रोल करच्या खातीर तांणी काळजी घेवपाची. थँक्यू सर. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.